हॅलो गोंयकारांनो, तुम्ही पळोवपाक शकता आयज आमी अंजुना हांगासर आसा. अंजुना तुमकां खबर आसतले जे बॉबी बार जंक्शन आसा पळय त्या जंक्शनाचेर आसा आमी. आनी दोन तीन फावटी आमी हांगासर व्हिडियो काडून रिक्वेस्ट केल्ली पुलिसांनी, सांगलेले की हांगा हे जो जंक्शन आसा पळय हांगा बॅरिकेडर्स हाडून घालचे म्हणून. मात आजून मेरेन ते जाल्ले ना. आनी जे हांगा दोनूय सायडीक जो व्हाळ आसा पळय ह्या व्हाळाक प्रोटेक्शन पासून ना. तर तुमी पळोवपाक शकता हांगा आतां एक गाडी हांगा ह्या व्हाळान परत पडलेली आसा. अश्यो हांगा चालूच हांगा गाडयो पडत आसता. तर हेजेर कोणाचें लक्ष ना. हो जो व्हाळ आसा पळय कितलो डेंजरस आसा आनी जे प्रोटेक्शन वॉल आसा पळय ह्या व्हाळाचे ते ऑलरेडी गाडयो मारून मारून हांगा हे जाल्लेले आसा. सो रिक्वेस्ट करता कोण कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा पळय तेजे कडेन हे प्रोटेक्शन हॉल प्रोटेक्शन वॉल जे आसा पळय ते सारके बरे कॉन्क्रिटायज जावपाक जाय. हे गुण्यांनी बांदता पळय ते गाडी मारल्यो म्हणटकच परत परत मोडत आसता. सो हेचेर कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा पळय तेणी लक्ष दिवचे. पळया लोकांच्यो गाडयो कश्यो पडटा त्यो हांगा. आनी हे आयज फस्ट टायम अशें ना, हांगा चालूच हो प्रॉब्लम क्रिएट जाता. तशीच ही जी ह्या जंक्शनाची दुसरी सायड आसा पळय ती दुसरी सायड पासून इतली डेंजरस आसा, तेका पासून प्रोटेक्शन वॉल ना. तर आमचे शिवोलेचे जर डेवलॉपमेंट जाला धर जाल्यार हे डेवलॉपमेंट आनी हे जाल्ल्या कारणान पळया ही प्रोटेक्शन वॉल एक सायडीक आसा आनी हांगा तेंच्यानी तशेंच दवरला. विनोद पालयेकर आमचो जो MLA आसा पळय तेकाय पडलेले ना आनी हे पंचायतीकूय पडलेले ना. अशें दिसून येता की हेंच्यांनी आमचे हे शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएंसी पळय आसा पळय हेचेर सारकें दुर्लक्ष जाल्लें आसा. आनी जो आमचो ऑपोजिशन आसा पळय तेचोय आवाज ना. थँक्यू. देव बरें करूं.